सर तो श्रमधामाचो कॉन्सेप्ट फाटल्या दिसान देखून आमी पळयला खूब सो आतां पासून कितली रेडी जाले तुमचे घरान? म्हणजे आतापर्यंत या सेकंड फेजीन 20 कंप्लीट जाता आहेत आमची. ओके. म्हणजे आतां हांव मुख्यमंत्री सांगतलो की केन्ना तरी आमकां 10 घरां हँडओवर करपाचें म्हणजे चावी दिवपाचो कार्यक्रम जो आसा आमकां ती घर रेडी आसा. रेडी आसा? रेडी आसा, दिवपाक जाय. हे जर मुख्यमंत्र्याचो वेळ आसा जर जाय काणकोणाक नाल्यार जालें म्हणटा कितें जाल्यार हांगाच पणजेच कार्यक्रम करुया अशें म्हणणें आशिल्लें. आनी ती जवळ जवळ आतां ह्या सेकंड फेजींतल्यान 20 घरां आमी कंप्लिशनाक जाय. सो ती 20 घरान पयलींची म्हणल्यार कितली जातली टोटल? 40 घरां आमी कंप्लीट जाय. तुमी एका टोटल तुमी 100चा टार्गेट धरलेलो? 100चं टार्गेट न्ही, ती आमी खूब जातली. 100च्या अशें म्हणून तुमकां त्या वेळाचेर 100 म्हणटले पासून आतां ती कंप्लीट करपाक आतां फाटल्या वर्साक आमकां वेग कितें केलो की फाटल्या वर्साक आमकां इलेक्शनाच्या पिरियडा मुळे की सेकंड फेजीन जे कार्यक्रम हें सुरू केला आमी तो मेक सुरू केला आनी आतां चवथी पयली आमी बरीचशीं घरां कंप्लीट केली आनी दिलीं आसा. आनी आतां तर म्हाका दिसता की फाटल्या वर्साक तें पळयलें की 1000 वॉलंटियर्स आतां आमचे कडेन रजिस्टर जाल्ले आसा. हाजे फुडें आनी गोंयभरांतल्यान येतले, तुमी सगळे येतले, प्रत्येका कडेन येतले. त्यामुळे म्हाका दिसता की गोंयभरांतल्यान ज्या ज्या कडेन अशे प्रकारची स्थिती आसा ती घरां आमकां फुडल्या वेळाचेर ती करपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे तयारी आमच्या सगळ्या वॉलंटियर्सान दवरलेली आसा. सो आयज ओके. आनी एक तुमी वायनाड तुमचे हेंका धाडलेले तुमी तेजें कितें? वायनाड आमी वचून आयले. वचून येतकच ती सद्य परिस्थिती आसा ती आमी आयडेंटिफाय करपाचें काम सुरवात केल्लें आसा. ती आमी थंय वचून एक सादारणशे एक 10 घरां बांदतले अशा प्रकारचो आमी निर्णय घेतलेलो आसा की आमी आत्ता पर्यंत आमचे कडेन 200 वॉलंटियर्स आसा न्ही वायनाड वचपा खातीर तांणी तयारी दाखयल्ली आसा. ती परत आमी हांव वतलों आनी ती घरां आयडेंटिफिकेशन करपा खातीर थंयचे आमचे लोकल जे आसा जनता पार्टीचे लोक किंवा अन्य संस्थाचे लोक आसा की तांचे कडेन घेवन तांचे कडेन विश्वासान घेवन आसा की आमी ती घरां आमी सुरवात करतले. सो आयज पासून कितले एस्टिमेट कॉस्ट ते म्हणलेलो आसतलो? 20-40 घरां म्हणल्यार 40 घरांचे की अरावंड जसं एक घराक जसं 8 लाख. जर सादारण जे व्हडली घरां आसत जर जाय आमकां 8 ते 9 लाख पर्यंत 10 लाखांच्या भितर करता. धाकटे आसत जर जाय म्हणजे 46 घर 50 घर आसा आमकां 7 ते 8 लाख लागतात. म्हणजे ते श्रमदानान काम केल्लें म्हणजे तशें घराचें एस्टिमेट जो आसा 10-15 लाख पर्यंत जो कार्यक्रम वता अशा स्थितीन जी आसा ती घरां कंप्लीट करपाच्या